सर ESG कॉम्प्लेक्सान तुमचें एग्जिबिशन चालू आहा तेच्या बद्दल आमकां इन्फॉर्मेशन दिवची तुमी. डिपार्टमेंट ऑफ आर्कायव्सान पयलेच फावटी संस्कृत जे मॅन्युस्क्रिप्ट आसात आर्कायव्स डिपार्टमेंटान ताजें एक एग्जिबिशन मांडलां. रेअर मॅन्युस्क्रिप्ट संस्कृताचे वेगवेगळे सब्जेक्टाचेर, आयुर्वेदाचेर, मॅथ्साचेर, कॅमिस्ट्रीचेर अशे वेगवेगळे सब्जेक्टाचेर जे मॅन्युस्क्रिप्ट आसात ते सगळे मांडिल्ले आसात. आनी हें एग्जिबिशन शुक्रार म्हळ्यार आयज सांजे मेरेन 4 मेरेन चालू आसतलें. 3 दिसाचें हें एग्जिबिशन आनी तशेंच 1 दिसाचो सिम्पोजियम संस्कृताचो गोंया कडेन आशिल्लो संबंद, गोंयांत कितें कितें संस्कृतान बरयल्लें आसा फातराचेर किंवा पोर्तुगीज येवचे पयलीं जें जें कितें संस्कृतान बरयल्लें आशिल्लें इन्स्क्रिप्शन आसा ताजेर लेक्चर्स डॉक्टर अदिती शुक्ला, अदिती बुडकुले हांणी AI आनी कोंकणी संस्कृताचे टेक्स्ट नॉलेज टेक्स्ट कोंकणीन कशें ट्रान्सलेट करूंक जाता AI वापरून हाजेर एक लेक्चर जालें. लक्ष्मण पित्रे सर जे फॉर्मर म्युजियमाचे डायरेक्टर आशिल्ले तांच्यांनी बरे भशेन संस्कृताचो गोंया कडेन आशिल्लो संबंद हाजेर एक व्याख्यान जालें. आनी डॉक्टर स्नेहा भागवत हांणी गोंयांतल्या संस्कृत मॅन्युस्क्रिप्ट आनी आयुर्वेदा संबंदान जे मॅन्युस्क्रिप्ट आसा ताजेर तांच्यांनी बरे पैकी एक लेक्चर दिल्लें आसा. आनी ह्या लेक्चरान गोंयभरचे संस्कृत टिचर हायस्कूल हायर सेकंडरीचे तशेंच वेगवेगळ्या कॉलेजींनी शिकपी संस्कृताचे विद्यार्थी आयिल्ले आनी हांच्यांनी हे एक पयलेच फावटी आर्कायव्स डिपार्टमेंटान केल्ल्या कार्यक्रमाक आमी संस्कृत मॅन्युस्क्रिप्टाचो जो कॅटलॉग आसा आर्कायव्स डिपार्टमेंटान कसले मॅन्युस्क्रिप्ट आसा ताजेर एक कॅटलॉगूय तयार करून मनाली मुख्यमंत्री हांचे हस्तुके ते पुस्तकाचें बीन लोकार्पण जाल्लें आसा. आनी बाकी विशयांचें जें मॅन्युस्क्रिप्टाचें काम उरलां ताच्या बद्दल तुमकां कितें सांगतलो. सद्याक आमी हेर कडेन खंय खंय मॅन्युस्क्रिप्ट आसा ताजे सर्वे चालू केल्लो आसा. गोंयांत तशें आमकां पळोवपाक गेल्यार म्युजियमान आनी हेर वेगवेगळ्या प्रायवेटूय बीन संस्थांनी मॅन्युस्क्रिप्ट आसात म्हणून कळ्ळां. थोड्यांनी ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा. सो ताजे डिजिटायझेशनाचे बीन आमी प्रकल्प स्टार्ट केल्ले आसा. म्युजियमान सद्याक अंदाजान 2000 मॅन्युस्क्रिप्ट आसात, जवळ जवळ 50 ते 80,000 पानां आसात. सो तांचें डिजिटायझेशन आमी सुरवात केल्लें आसा. सो गोंयभरचे अशे सगळे जे मॅन्युस्क्रिप्ट आसा ताजें सर्वेक्षण जावप म्हळ्यार सर्वे करप उपरांत ते कॉन्जर्व करप आनी फ्युचरा खातीर ते सांबाळून दवरपाचो आमचो हेतू आसा. डिजिटायझेशन आनी कॉन्जर्वेशन. तर तुमच्या डिपार्टमेंट अंतर्गत जेन्ना अशें एग्जिबिशन तुमी घडोवन हाडटा स्टुडंट्सांनी स्पेशली विजीट करप आनी तांकां कितकें नॉलेजेबल जावन जाय. ह्या एग्जिबिशनांतल्यान आमचो काम आमचो एक मूळ उद्देश आसा तो म्हळ्यार आउटरीच एक्टिविटी म्हळ्यार लोकां मेरेन ही म्हायती पावची की संस्कृत सारको विशय आनी संस्कृतान आशिल्ले मॅन्युस्क्रिप्ट आमचे पयलींचे कशे वापरताले, कशे आमचे ह्या संस्कृत मॅन्युस्क्रिप्टान जी ट्रेडिशनल इंडियन नॉलेज सिस्टम आसा सो ताजे बद्दल सांगून आमी ही सगळी म्हायती तांचे मेरेन पावोवपा खातीरच ही आउटरीच एक्टिविटीज करतात. आमकां ह्या कार्यक्रमा खातीर डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशन, हायर एज्युकेशन आनी SCRT हांचो सपोर्ट मेळ्ळो म्हणूनच विद्यार्थी आनी गोंयभरचे संस्कृत टिचर हांगा पावपाक शकले. आतां ह्या एग्जिबिशनांत आमी 2 दीस वाडयल्ले आसा. एकूच दिसाचें एग्जिबिशन आशिल्लें. 2 दीस म्हळ्यार आज सांजे मेरेन शुक्रार सांजे मेरेन 4 मेरेन हें आसा. कोणाक पळोवपाक जाय ताणें येवपाक.